Today, we have gathered here to celebrate the 60th Goa Liberation Day. So I, Ms. Anaga Parab, from the core of my heart, welcome you all for today's program. I request our headmaster to pay a floral tribute to our Goan martyrs who laid their life to free Goa from the Portuguese clutches. या
Goa. Thus, this day is very significant for all of us Goans. To achieve this freedom, countless people have sacrificed their precious lives. Many suffered imprisonment in Goa, Portugal, and even in Africa, where the Portuguese had their colonies. Some of them lost their precious lives. Many had to bear severe punishment and humiliation from the oppressive regime. Today we are free, but the freedom has come with a heavy price. Therefore, it is our bounden duty to pay our respects, honor, and remember all those great sons and daughters of Goa who sacrificed and contributed to make us free. History tells us that the Portuguese ruled Goa with a firm iron hand. Any opposition to their rule was dealt heavily with beating, imprisonment, and even death. But in spite of all this, there are many brave Goans who openly and boldly opposed the Portuguese rule. History records tell us about the Pinto revolts of Barbados, the revolt of Ranis of Sattari, and several individual confrontations with the Portuguese. But all this was not strong enough to win us freedom. Even so, form of freedom was kept alive by many, some of whom not even any mention in any records, but all the same their contribution should not be forgotten. We must pay our respects to them too. When Portugal became a republic in 1910, by putting an end to monarchy, many educated people felt that Portuguese rule in Goa would come to an end. But contrary to people's expectation, Portuguese director Dr. Antonio Salazar unleashed a reign of terror on all freedom movements. When India attained its independence in 1947, Pandit Jawaharlal Nehru, Prime Minister of India, requested the Portuguese government to give Goans their freedom, but they refused, and India had no other alternative but to make Goa free by force. Thus, Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru ordered Indian Armed Forces under the command of Lieutenant General P.C. Canton to liberate Goa accordingly in the famous Operation Vijay. Indian Armed Forces entered Goa on three sides on land and sea, and on 19 December the Portuguese army surrendered, which led to the hosting of Indian national flag in Panji, Goa. Thus, long oppressive Portuguese rule of 451 years came to an end. Today we are free from foreign rule, but it has brought us a lot of responsibilities that we have to shoulder by sincere, honest, and hard work to make our tiny state Goa an ideal state, a real paradise on earth, a precious jewel on the crown of Mother India. Jai Hind, Jai Goa. Thank you.
मुक्तीची हांगासर जमिल्ल्या सगळ्याक नवनीत परती हांगासर जमिल्ले आमच्या भुरग्यांचे पालक, शिक्षक वर्ग, शिक्षिकेतर कर्मचारी, आमची माणकुली भुरगीं, गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां जाली आनी गेल्या 60 वर्सांत गोंयान जी प्रगती केल्या ती आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सकाळी सकाळी आयज ह्या माणकुल्या भुरग्यांनी हांगासर जी आपली कला सादर केली, खरें म्हटल्यार म्हाका ह्या सगळ्या भुरग्यांची तुस्त करीत दिसता. तेन्ना सगळ्यांत पयलीं आमी ह्या सगळ्या भुरग्यांक ताळयो वाजोवन खंयच्याय राष्ट्रीय दिसाक अशा प्रकारचे कार्यक्रम करप हाजे फाटलो उद्देश फकत भुरग्याची कला जी आसा ती रंगभुंयचेर हाडपाचो इतलोच आसना. म्हाका दिसता की हांगासर आपल्या ह्या कलेंतल्यान, सादरीकरणांतल्यान ही भुरगीं जीं आसात आमकां समोर आशिल्ल्या सगळ्यांक देख दितात, संदेश दितात. मागीर ते नाटकुले जावं किंवा एखादा नृत्य कार्यक्रम जावं किंवा फुडारी जावन ते फुडें आयले जावं, त्या सगळ्यांतल्यान आमकां एक संदेश मेळटा की आपलें राज्य जें आसा त्या आपल्या राज्या खातीर आमचे फाटले पिळगी जी आसा त्या पिळगेन कितले कश्ट काडले आनी ताची फळां जी आसात आमी आज कशें भोगतात. आनी ही दायज सगळी जर अशीच उरपाक जाय जाल्यार फुडाराक आमी कितें करपाक जाय ह्याची प्रेरणा जी आसा ही प्रत्येकाक अशा सारकेल्या कार्यक्रमांतल्यान मेळपाची गरज आसा. आनी म्हणून हांगासर आशिल्ले जे आमचे पालक आसात आनी ही ल्हान ल्हान माणकुली भुरगीं जीं आसात तांच्यांनी अशा प्रकारच्या ह्या कार्यक्रमांतल्यान भुरग्यांनी दिल्ले संदेश घेवन आपल्या भुरग्यांची वाड जी आसा अशा संस्कारांनी करची असो उलो ह्या खिणाक हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागतां. गोंय स्वतंत्र करपा खातीर खूब होमखणां जाली. जशें कांय भुरग्यांनी म्हटलें, पिंटो रिवोल्ट जालो, 1583 सालांत कुंकळेचंद रिवोल्ट जालो, ताच्या नंतर वेगवेगळ्या वाठारांनी 70 राण्यांचो रिवोल्ट जालो. पूण ह्या सगळ्यांतल्यान सगळे एकठांय येवन पोर्तुगीजांक धांवडावपाची एक युनिटी जी आसा ती जावंक ना. भारत स्वतंत्र जालो 47 सालांत, पूण गोंय स्वतंत्र जावपाक आनीक कितलींशीं वर्सां लागलीं. हाका खूब वेगवेगळीं कारणां आसात. पण तरी सुद्दां राम मनोहर लोहियाचें कार्य, पुनीत पुना सारके फुडाऱ्याचें कार्य आनी गोंयांतले आमचे जे सुटके झुजारी जे आशिल्ले तांकां ह्या सगळ्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यां कडल्यान मेळिल्ली शिकवण जी आसा त्या शिकवणींतल्यान तांणी ताच्या नंतर 18 जुनाच्या नंतर तांणी जे कार्य केलें आनी गोंय स्वतंत्र करपाक जी मुहूर्तमेढ रोयली आनी शेवटाक केंद्र सरकारान मिलिटरी धाडून कशा पद्दतीन गोंय मुक्त जालें हें सगळें आमी पुस्तकांतल्यानय शिकतात. हालींच हांवें एक नाटक पळयलें, गोंय एक जैत कथा.
म्हाका खबर ना तुमी कोणें पळयला काय ना. ताचे 2 प्रयोग मडगांवां जाले, 2 प्रयोग फोंड्या जाले. पूण खरोखरच पुंडलीक नायकाचें एक सुंदर अशें एक महानाट्य गोंय एक जैत कथा. म्हजो विचार आसा आमच्या भुरग्यां खातीर वास्को शारांत रवींद्र भवनांत हें हाडचें आसा. आनीक सगळें जर वेवस्थीत जालें जायत आमच्या भुरग्यां खातीर हें दाखोवपाचें अशें मनांत आसा. तर कित्याक तर तातूंत भितर गोंय स्वातंत्र्याचो इतिहास जो आसा जो आमकां पळोवपाक मेळना, वाचपाक मेळना, तो सगळो दाखयल्लो आसा. ताचें लायव्ह चित्रण सादरीकरण जें आसा त्या नाट्या भितर केल्लें आसा. बारीक बारीक गोश्टीचेर तांणी सगळ्यो गोश्टी आमकां थंय दाखयल्यात. इन्क्विजिशन दाखयलां, त्या शिवाय कशा पद्दतीन कन्वर्शन्स जातालीं तें दाखयलां. गोंय कशें आशिल्लें त्या वेळार, त्या वेळची संस्कृताय कशी आशिल्ली, ताज्या नंतर तातूंत भितर गोंया भितर बदल कशे आयले, हें सगळें त्या गोंय एक जैत कथा तातूंत भितर दाखयल्ली आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता सरकारान सगळ्या शाळेच्या भुरग्यांक तें महानाट्य दाखोवपाची गरज आसा. हांवें तसो उलोवपूय जाल्लें. पुंडलीक नायक आनी इतर जे म्हजो एक मित्र आसा तातूंत भितर जो सादरीकरण करता गिरीश वाडगेकार, तर उलोवप जाल्लें आसा. कित्याक आजच्या भुरग्यांक गोंय भोंवती खातीर जो लढो जालो ताचे बद्दल खंय पुसटशें खबर आसा. आनी ताका लागून ज्या मातयेंत आपूण जल्म घेतलो त्या मातयेचो इतिहास कितें हें कळ्ळें बगर ती उत्स्फूर्तता जी आसा, तो उत्साह जो आसा, ती उमेद जी आसा, आपल्या राज्या बद्दलचें प्रेम जें आसा तें भायर दिश्टी पडना. आनी म्हणून अशा सारकेले कार्यक्रम जे आसात तांची गरज. आमी राष्ट्रीय दीस मनयतात आनी राष्ट्रीय दिसांतल्यान त्या दीस आमी झेंडावंदन करतात. आमचे भुरगे सगळे डेली शाळे भितर भारत माझा देश आहे, सारे भारतीय माझे बांधव आहेत, माझ्या देशावर माझं प्रेम आहे, सगळं म्हणतात. पण खरोखरच आपल्या देशावर, आपल्या राज्यावर आपलं प्रेम आहे का? आणि असल्यास ते किती आहे, किती प्रमाणामध्ये आहे, हा एक लाख मोलाचा प्रश्न. साधीशी गोष्ट सांगायची म्हटलं तर आज बहुतेक तालुक्याच्या ठिकाणी झेंडावंदन केलं जातं. डेप्युटी कलेक्टर आणि सगळे मंत्री संत्री जे असतात झेंडावंदनासाठी असतात, शाळेमध्येही कार्यक्रम होतात. पण कलेक्टरच्या कार्यक्रमाला शिक्षकांनी हजर राहावं असं आम्हाला सांगितलं जातं. असं एक आदेश आहे ज्याच्या मी विरोधात आहे. त्याचं कारण असं की आपल्या शाळेमध्ये असे कार्यक्रम उत्स्फूर्तपणे होत असतात. मग आपण तिकडे फक्त हजेरी लावण्यासाठी जायचं का? सरकारी नोकर जे आहेत निवांतपणे झोपले आहेत आपापल्या घराकडे सुट्टी निमित्त. त्यांना सुट्टी आहे. गोंय स्वातंत्र्याचा उत्साह एकीकडे आणि ते निवांतपणे झोपले. मग तालुक्याच्या ठिकाणी त्यांनी का जाऊ नये हा प्रश्न. मग देशप्रेम हे फक्त शाळेतल्या मुलांसाठीच आहे का? राज्याबद्दलचं प्रेम हे फक्त शाळेच्या मुलांसाठीच आहे का? तर ते प्रत्येकासाठी असलं पाहिजे. आणि तेव्हाच कुठं नॅशनल इंटिग्रेशन जे आहे, राष्ट्रीय एकात्मता जी आहे ती प्रत्येकामध्ये जागी होईल आणि तेव्हाच एकसंघ भारत निर्माण होण्याच्या वाटेनं आपण वाटचाल करू शकतो असं मला तरी वाटतं. गोव्यामध्ये जो विकास झाला तो आपल्या डोळ्यासमोर आहे. गोवा राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरांनी विकासाची गंगा जी आहे ती गोव्यामध्ये आणली. सुरुवातीला शिक्षण क्षेत्रामध्ये कायदा आणि शिक्षण क्षेत्र यामध्ये विकास साधण्यासाठी त्यांनी शाळा सुरू केल्या आणि म्हणून आपल्याला गोव्यातल्या
बारीक बारीक गावामध्ये सरकारी प्राथमिक शाळा दृष्टीस पडतात. आज त्या ओस पडलेल्या आहेत. परंतु शिक्षणाचा विकास आपण म्हणतो बऱ्याच मोठ्या प्रमाणात झालाय. आपल्याकडे विद्यापीठ आहे, परंतु शैक्षणिक विकास जो झालेला आहे त्या दृष्टिकोनातून संस्कारी मुलं आपण घडवू शकलो आहोत का, हा सुद्धा एक मोठा प्रश्न आहे. पूर्वी शाळा जरी कमी होत्या आणि लोक शिक्षण सुद्धा कमी घ्यायचे, पण तरी सुद्धा लोक संस्कारी होते. आणि आज आपण शिक्षण घेतो, पुस्तकं वाचतो, पण संस्कार कुठेतरी कमी होत चाललेले आपल्याला दिसत आहे. आणि म्हणून संस्कारी मुलं घडवण्यासाठी आपण शिक्षक सगळे जे आहोत त्यांनी प्रयत्न केला पाहिजे. फक्त अभ्यासक्रम जो आहे त्या अभ्यासक्रमाच्या पाठीमागे न लागता आपण एक संस्कारी मुलं कशी घडवावेत, एक शिक्षक या नात्याने आपण सगळ्यांनी याच्यावरही विचार केला पाहिजे असं मला तरी वाटतं. आणि त्याचबरोबर आमचे जे पालक असतात, आपल्या मुलग्याची वाढ जी असतात, त्यांचा ग्रोथ जो असतो तो करत असताना कशा पद्धतीने त्यांच्या भितर आपण संस्कार घालचे, कशी देख त्यांना दिवची, हे सगळं करपाची गरज असा. त्याच्यानंतर दामोदर मावजालो एक आर्टिकल आयच्याच पेपरान म्हाका हांगासर वाचपाक मेळटा, हांव तुमच्या समोर तो दवरता. हाऊ लिबरेटेड आर वी. दामोदर मावजो हालींच तांकां ज्ञानपीठ पारितोषिक फावो जाल्लें आसा. भारतांतलो सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार, द हायेस्ट लिटररी अवॉर्ड तांकां दिलो गेलो. हाच्या पयलीं रवींद्र केळेकार हांकांय तिका फावो जालो सुमार एक पयलीं 10 वर्सां पयलीं. कोंकणी भाशेंतल्यान तांणी केल्लें लिखाण जें आसा त्या लिखाणा खातीर, तांच्या वावरा खातीर तांकां हो साहित्यांतलो सर्वोच्च पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. तांचोच हो एक आर्टिकल लेख जो आसा तुमच्या मुखार दवरता, इंग्लिशीन आसा, वाचता. कित्याक खरोखर तातूंत भितर देख दिवपा सारकी आसा. As we complete 60 years of Goa's liberation, I look at our past retrospectively. This is how our visionary poet Bakibak Borkar expressed in his famous poem, after the ecstasy of attaining freedom subsided. We cannot forget that the poem was possible only because Goa had regained the freedom of expression. To gauge the impact and extent of the liberated expression, I quote Borkar's poem, Swatantra Noi, Swatantra Noi. That means this is not freedom, this is not freedom. The poem was written in the late 60s, wherein the poet has taken full liberty to hit out at the kind of freedom that we have got. आणि म्हाका दिसता 60च्या नंतर आता कितलीशी वर्सां जाली, आयच्या काळात ताणें एकटें कितें बरयलां त्या वेळार बाकीवा प्रकारांत ती कविता बरयल्ली आयच्या वेळार चड लागू जाता. Where life is fading and mind is full of fear. Where life is fading and the mind is full of fear. रवींद्रनाथ टागोराची पोयम तुमकां खबर आसतली कांय जाणां. तातूंतच थोडेशे चेंजीस. Where today has the same fans as yesterday. This is not freedom. This is not freedom. Where those who rob their own house are treated like benefactors. Where in the name of charity the righteous are doomed. Where daylight robbers who waylay and murder are the principal leaders. Where terrorized by them, the rule of land itself throws law and order to the gallows. The Charltons sitting on the fence
who change their colors. Yesterday's white become dark today. Where for the sake of votes, masses are instigated and bedlam created. Where intelligentsia mortgages its integrity and make the people miserable, using words to glorify the misdeeds and encourage the perpetrators, then this is not freedom. This is not freedom. This is not freedom. Damodar Maujo also recollects how Konkani writings got a boost after the liberation. It is true that Konkani literature had to begin on almost a clean slate. We all know that. But there was a brighter side for it. We had hardly any religious literature other than what was made available to us by the missionaries to hold on to, nor were we carrying any baggage of writing traditions. Therefore, whatever was written was original and hence fresh, inspired by the poetry of Manohar Rai Sardesai, the noted poet of Goa. Many Catholic writers took to writing good poems, but did not keep going. Among them was Anthony Correa, painter, who wrote a poem like Paulgur Jominicho Hav Bhadkar. He writes, Paulgur Jominicho Hav Bhadkar, Moja Paichi Tha Bata, Ani Mujhe Mundkar. I am the landlord of a footfall of land, and the 10 toes of my foot are my tenants. Manuel Fernandez also wrote a very good poetry. He says, संसारात जर अमृत जर स्वर्गाची खटपट्टी कित्याक कर? म्हणजे संसारांत जर अमृत हांगा जर आमकां मेळूंक शकता जाल्यार स्वर्गांत वचपाची आमकां गरज आनी ताण कित्याक? If this world is a flow of nectar, why toil to be in the heaven? The road to the development of Konkani literature seemed full of aspiring writers. Unfortunately, the hurdles like the language controversy which hit Goa, script controversy, and the divisions within hampered the growth of Goa. This was to the advantage of our opponents and also suited the politicians who were apathetic to language and literature. As we celebrate the 60 years of Goa's liberation, he says, I express my firm belief that only our unity can lead us to a brighter future. So that was the article. सोपयत आसतना म्हाका तुमकां सगळ्यांक सांगन दिसता निवडणुको जवळ आयिल्ल्यो आसात. इलेक्शन्स आयिल्ली आसात 2022 साल फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात आनी घराघरांनी फोनांतल्यान प्रचार जाता प्रत्येक पार्टीचो. आमी फाटल्या कांय वर्सांनी पळयले आमी निवडून दिल्ले लोक जे आसात आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसात कशा पद्दतीचे कशें काम करतात आनी आमकां हाच्या फुडें कशा प्रकारचे प्रतिनिधी जाय कसले लिडर जाय. मतदार राजा जो आसा तो फक्त 5 वर्सां एका दिसाक राजा आसता. ज्या दीस आमी वोट करतात त्या दीस तो राजा, मागीर तो रंक जाता म्हटल्यार गरीब, मागीर राजा तो प्रतिनिधी जाता जो आमी निवडून दिल्लो आनी 5 वर्सां पर्यंत राज्य करता. आमकां नंतर कांयच करपाक मेळना. तेन्ना तुमी म्हणटले हांव भुरग्यांक कित्याक सांगता, पालकय आसात भुरग्यांक सांगपाची चड गरज, कित्याक आज तर सरकार
प्रत्येक गोष्ट भुरग्याच्या माध्यमांतल्यानच अवेअरनेस करता. खंयचीय गोष्ट आसूं अवेअरनेस जी आसा त्या शाळेच्या भुरग्याच्या माध्यमांतल्यानच जाता. म्हणून म्हाका दिसता त्या भुरग्याच्या माध्यमांतल्यानच एक अवेअरनेस, एक जागरूकताय आपल्या पालकांक वचची की आपल्या पालकांनी एक योग्य आपले मत जे आसा एक योग्य उमेदवाराक दिवचे. मागीर तो खंयच्याय पार्टीचो आसूं, इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी पार्टी. हांव जाणा हांव कंट्रोवर्शियल उलयता थोडोसो, पण म्हाका दिसता की आमच्या फुडाराक आमी जे प्रतिनिधी निवडटा ते बरे आसपाक जाय आनी तांच्यांनी बरें राज्य करपाक जाय. भुरग्यांनी म्हटलें भांगराळें गोंय. खरोखरच आयचें गोंय भांगराळें उरलां काय कितें हो एक मोठो प्रश्न. भांगराळें गोंय म्हणटात आमी, गाण्याक बरेंच दिसता आयकोपाक, पण खरोखर भांगराळें उरलां काय कितें खुबश्या लोकांक खबर ना. आमच्या गोंयांत मायनींग जें आसा तें 10 घरां पुरतेंच मर्यादीत. म्हणजे 10 साळगांवकार धेपो ना आता तातूंत भितर, पूण अशें फोमेंतो एंड ऑल. तर हेंची ती मालकी प्रॉपर्टी कशी. खरें म्हटल्यार जमनीच्या पोंदाक जें कितें मेळटा तें सगळें राष्ट्राचें जावन आसता, कोणाच्या एखाद्याच्या मालकीचें न्ही. असो कायदो आसा. ग्रावंड वॉटर जें आसा तो राष्ट्रीय संसाधन, राष्ट्रीय रिसोर्स. तर मायनींग कित्याक न्ही. आनी सांगपाचें म्हटल्यार हें मायनींग जर अशा पद्दतीन राष्ट्रीय रिसोर्स जर जाल्लो आनी सरकाराच्या अधिपत्या खातीर जर आयिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकाराक एकल्याक सुद्दां गोंयाक टॅक्स भरपाक पडनाशिल्लें. बिना टॅक्साकच गोंय राज्य चलोवपाक जातालें. कितले मिनाची खाण जी आसा तातूंतल्यान उत्पन्न मेळटा, पूण आमकां खुबशे जाणांक हाच्या बद्दल विशेष म्हायतीच ना. कित्याक तें राष्ट्रीय उत्पन्न आसा, इट इज अ नॅशनल रिसोर्स. आनी आमच्या राजकारण्यांनी ते लिनाचे दिल्ले आसा कांय सावकाराक आनी ताचे फायदे ते खातात आनी हे सावकार जे आसात इलेक्शनाच्या वेळार तांकां इलेक्शन लडपाक पयशे दितात. आनी ही प्रथा सालोसाल चलत आयिल्ली आसा. खंय तरी हाका ब्रेक पडपाक जाय. आनी म्हणून म्हाका दिसता की हाच्या फुडें तरी लोकांनी जागे जावचे. आनी हें माणकुलें गोंय जें आसा आयच्या परिस्थितीन जशें आसा तें फुडल्या पिळगेक आमकां दिवपाक जर जाय, मना काळजाक हात घालून आमी एक योग्य निवड करुया असो सगळ्यांनी निश्चय करचो अशें म्हाका दिसता. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक गोंय मुक्तीची मोहिमेंत वरवीं तुमकां खबर आसा आयज प्रायम मिनिस्टर गोंयांत आयिल्लो आसा. तांच्या पार्टीच्या वतीन साबार कार्यक्रमय आसतले. तर हे गोंयच्या फुडारा खातीर तुमी सगळ्यांनी प्रयत्न करचो, तुमी विचार करचो. आनी हे गोंय खरोखरच भांगराळें अजुनूय जावंक येता त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या भुरग्यांनीय बी आपल्या खांदाचेर जोग घेवचें आनी फुडल्या पिळगे खातीर हें गोंय सुजलाम सुफलाम आनी बाकी सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान सुंदर करचें अशी तुमचे कडेन विनंती करता. देव बरें.
तुला सांगणाऱ्या मार्गात आणि मला दिलं करण्याची उत्तरं दिली की साथीदार कोण ते काय असा आणि तो पुढं काही दिले सांगता काय ना साहेब पुन्हा काय बोलणार काय खबर काय खबर तुला काय खबर आहे साहेब काका किती वाजता तू साहेब आमच्या गावात दरवर्षी नाटक असतात त्याची ड्युटी करतात ती नाटकं बरी झाला कुठे आली नाही का सांग सांग स्टॉप दिस नॉनसेन्स चल आंबा काय पेडा अरे अच्छा मला ते बोलवा बसा मला पैसा साधे थोडा नाही तो काही ना थोडा नाही का क्या हो बेटा तू काय कर तू सस्पेंड बघता सांग ना काय साहेब काय बोलणार काय खबर ना तो तू दे मला काका सैया गोयच्या सुटकेच्या होंकारात आणि दोन सुटकेदारांनी आपल्या जीवाची आहुती घातली. Good morning, respected headmaster, teachers, and my dear friends. I am Amar Sabir Naik from 6th class, and today I am going to play the role of world freedom fighter Ravindra Kelekar. I was born on 7th March 1925 in Kumkali. I joined the Goa Liberation when I was a student. I came under the influence of Dr. Ram Manohar Lohia and was able to recognize the power of language to mobilize the